मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या नोयनाचो विशय तुमकां सांगतालो. मिसाच्या बलिदानांतल्यान जेजून बसयल्ल्यो बसवण्यो पूर्ण जातात. Promises of Jesus are fulfilled through the Eucharist. आनी सगळ्यावन व्हडली बसवणी ती कसली? मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. 28वा विस्वर आनी 20वी ओळ. संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. जेजू स्वर्गार चडच्या आदीं जेजूची ही उतरां. संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही उतरां देवान बसयल्लीं जेजून आमकां एक प्रॉमीस केलोली. ती किरीत भाशेन मिसाच्या बलिदानांतल्यान ती पूर्ण जातात. तेच बरोबर आयचो शुभ वर्तमान आमी पयलो 28 जुवाच्या शुभ वर्तमानांतलो आमी वाचला 1 ते 20 वळी पासून. तातूंत 14वी ओळ जी आसली ती अशी: देवाचो सोबद मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. जेजू देवाचो सोबद, Jesus the word of God. आनी जेजू देवाचो सोबद सदांच देवा सांगाताक आसलो तो मनीस जाता. ही टूक फ्लॅश. मनीस जालो ती आमी परब क्रिसमसाच्या दिसाक समरमल्या. जेजू देवाचो सोबद, देवाचो पूत मनीस जाता. देव मनीस जाता हें आमी क्रिसमसा दिसाक समरमल्या आनी ह्या दिसांनी आमी तें समरोपीत आसा. मनीस जावप आमचे मोदें जियप. आनी आयज पासून जो सोबद देवाचो तो मनीस जाल्लो, फ्लॅश मांस रगत जाल्लो, तो आयज पासून आमचे मदें आसा मिसाच्या बलिदानांतल्यान. दर एक मिसाचें बलिदान, जेजूच्या मासा रक्ताचें बलिदान. हांव तुमकां 2 दीस आदीं सांगतालो दर एक भाग मिसाच्या बलिदानाचो. आनी कितें भाशेन खंयच्या वेळार मिसाच्या बलिदानांत आमी जेजूचो जल्म समरुपता. महिमा म्हणटात तेन्ना आमी जेजूचो जल्म समरुपता मिसाच्या बलिदानांत. तो दर एक मिसाच्या बलिदानांत ह्या घडयेक जेजूचो जल्म आमी समरुपता. म्हणटच जेजू मिसाच्या बलिदानांतल्यान दर एक वेळार आनी दर एक सुवातेर, खंयच्या सुवातांनी, खंयच्या वेळार तें मीस जावं त्या सुवातेर आनी त्या वेळार जेजू हाजीर जाता. आनी जेजून म्हणलोलीं उतरां संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. मिसाच्या बलिदानांतल्यान जेजू हाजीर जाता. कित्या पासत आमकां आपले कृपेन भरूंक. हेंच आयच्या शुभ वर्तमानांतलीं उतरां. ताची आमकां कृपेन कृपा मेवल्या. ग्रेस अपॉन ग्रेस. कृपेन कृपा मिसाच्या बलिदानांतल्यान जेजू हाजीर आसा. म्हणटच आपल्या मासा रक्तान, आपल्या आख्याच शक्तीन, बळान, म्हणटच जितली भक्तीन आनी भावार्थान आनी सोजमिकायेन आमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतल्या तितली ही जेजूची कृपा आमकां मेळटली. आनीक वस्त तुमकां हांवें सांगलोली आदीं की मिसाचो संस्कार आनी उरलोले दुसरे संस्कार कितें अंतर. मिसाच्या संस्कारांत जेजू आपण खुद हाजीर. दुसऱ्या संस्कारांत जेजूची कृपा हाजीर. पूण हातूंत जेजू हाजीर. आपुणूच कृपेचो सोर हो तो सोर्स. कृपेची जोर जेजू खुद हाजीर. म्हणटच हे भाशेन जेजू आसा. कित्या पासत आमकां आपली कृपा दिवंक. कित्याक दर एक मनशाक ह्या संवसारांत जेवपाक कितें भाशेन तूं खरो क्रिस्तांव जावन जियोंक सोदताय जाल्यार तुका जेजूच्या कृपेची गरज. तुका त्या जेजूची गरज. कित्याक तुज्यान त्या जेजूचो खरेपणी पूर्णपणी तुज्यान ताचो पाटलाव करूंक जावचें ना. तूं घडये क्रिस्तांव म्हणून नांव घेत पूण
ताची जेजून शिकयल्लीं उतरां आनी जेजून शिकयल्ल्यो आज्ञा तूं पाळटले जाल्यार ताचीच कृपा आमकां जाय. जुवांची आसूं वर्तमानांत 15व्या अवेस्वरांत तो आमकां सांगता तुज्यान म्हजे बगर कांयच करूंक जायना. वय जेजू बगर आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. ताचे कृपे बगर आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. म्हणटूच जेजू जाणा आसलेलो खरेपणी आमी क्रिस्तांव ताचें जिवीत आमी जियेतलीं जाल्यार ताची वाट आमी चलतलीं जाल्यार ताच्यो आज्ञा आमच्या जिवितांत आमी पाळटलीं जाल्यार आमकां ताचीच गरज पडटली. आनी जरी तर जेजू स्वर्ग राज्यांत गेलो आनी आमकां ह्या संवसारांत अनाथ कशी सोडलीं जाल्यार आमी ताचो पाटलाव कशी करूंक पावतलीं. ताका आमी आमच्या जिवितांत कशी साक्षी जातलीं हें जाणो आसलो जेजू. म्हणून वय तो स्वर्गी राज्यान देव बापाच्या उजव्यांत बसलेलो आसा. तरी आसतना ह्या संस्कारांतल्यान आपले शक्तीन आनी पदवेन आनी बळान आनी कृपेन तो हाजिरूय आसा आमकां आपली कृपा दिवंक ह्या संवसारांत ताची आज्ञा पाळूंक आनी ताका आमी साक्षी जावंक. क्रिस्मसाच्या दिसांनी आमी देवाचें उतर आयकल्लें मातयेच्या शुभ वर्तमानांत आनी पयल्याच अवेस्वरांत आमी देवाचें उतर आयकल्लें. तातूंत अशें बरयल्लें जेन्ना साबीण मायक गाब्रिएल दुतान येवन थंयसर ही देवाचो संदेश दिलो. एक चेडूं तें गर्भेस जातलें आनी तें एका भुरग्याक जल्म दितलें आनी त्या भुरग्याक इमानुएल म्हूण नांव दवरतलीं. आनी हो इमानुएल म्हणजे कितें? देव आमचे सांगता. गॉड इज वीथ आज. ह्या संस्कारांतल्यान केरीत भाशेन आपल्या कुडीन आपल्या मासान आपल्या रोगतान आपल्या देव सैमान आपल्या मनीस सैमान आपल्या आख्खे शक्तीन जेजू आमचे सांगता. गॉड इज वीथ आज. इमॅन्युएल. म्हाका बाबडी न्हू प्रकाशनेच्या पुस्तकांत आमकां मेवता 21वा अवेस्वर आनी 3रे वळींत. 21वा अवेस्वर प्रकाशनेचें द बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 3 आमकां देवाचें उतर तातूंत अशें मेळटा. Behold, the dwelling place of God is in the midst of his people. God pitched his tent in the midst of his people. देवान खंय मनशा मदें आपलो तोंबू बांदला. देवान मनशा मदें आपलो तोंबू बांदला आनी ते तोंबू म्हणजे धाकलें टेंट तो धाकलें घर तें तातूंत देव रावता मनशा मदें. म्हणटूच हें देवाचें उतर परत ह्या संस्कारांतल्यान पळोवन जाता. केरीत भाशेन हो तोंबू कसलो जायत, हो टेंट कसलो जायत तें आमचे मदें जे देवान बांदलां आनी त्या तोंबूंतल्यान तो देव आमचे मदें रावता. कित्याक करूंक? कित्याक आमी ताका वळखून घेवंक आनी ताच्या मोगान जिवंक आनी देवाक जाय आपलो मोग आमकां दिवंक. म्हणून खंय आमचे सांगाताक रावन देव आमकां आपलो मोग दिवंक सोदता, आपली कृपा दिवंक सोदता. देवाक जाय आमचे सांगाताक रावन आमी देवाक वळखल्लीं अणभवल्लीं आमच्या जिवितांत आनी ताचो मोग आमच्या जिवितांत अणभवल्लीं. देवाक जाय म्हणून हो तोंबू देवान आमचे मदें बांदून आमचे सांगाताक तो रावता. खंय आसा तो तोंबू? Where is this tent of God? तोंबू म्हणटात ते जाणात आमी दाखले आमी रस्त्याच्या सायडीन जेन्ना तो भायलो लोक येवन ते रस्ते बा फणटात आनी मागीर तांची धाकटीं घरां आसतात. धाकलीं प्लास्टिकाची आसतात. आदल्या टायमार ती कपड्याची बांदतालीं वो दुसऱ्या तरांनी बांदतालीं. तातूंत फकत भितर न्हिदपाकूच तांकां पांयां सुटपाक सुवात मेळटा 1 ते 2 जाणांक. ताका आमी टेंट म्हणटात तोंबू. तो हो देवाचो तोंबू खंय आसा? हें देवाचें उतर तें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. खंय बांदला देवाचो तोंबू ह्या संवसारांत? दिसता तुमकां? टॅबरनॅकल ज्या सुवातेर आमी संस्कार दवरतात, आमी कुमन्यांव दवरतात मीस जाल्या उपरांत, तो देवाचो तोंबू. ब्लेसेड सॅक्रमेंट रूम जो आसा त्या सुवातेर तातूंत ब्लेसेड सॅक्रमेंट आसा तो देवाचो तोंबू. जितल्या संवसारांत आनी कपेलां आसात आनी इगोजो आसात, ब्लेसेड सॅक्रमेंट रूम्स आसात आनी थंयसर हो टॅबरनॅकल आसा. तातूंत देव रावता आमचे पासत तो देवाचो तोंबू. मोगाच्या बाबडीनो हें सगलें घडटा खंयच्या
धर्मांत देवाचें उतर एके भाशेन क्रिस्तांवां मदें तुमी जाणात जायते प्रोटेस्टंट्स आसतात, तरातरांचे बिलिवर्स आसात आनी आमी काथलीक. हे सगल्या मदें ही देवाचें उतर जें आयज नवे करांतल्यांतल्या मातेवाच्या शुभ वर्तमानांतल्यान, जुवाच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आनी प्रकाशनेच्या प्रकाशनेंतल्या पुस्तकांतल्यान जीं उतरां देव आमकां सांगता बरयल्लीं आसात आनी देवाची प्रॉमिसीस त्यो बसावणी त्यो खंय पूर्ण जातात? काथोलीक पवित्र सभेंत. The word of God in the most complete sense is fulfilled in the Catholic Church. ही आयज तुमच्या वाचून सांगल्यात ती उतरां आमच्या कित्याक देवाचो तोंब God is with us. The word became flesh and dwelt amongst us. The God pitched his tent in the midst of his people. देवान खंय तोंब मनशां मदें बांदला. इमानुएल देव आमचे सांगाताक देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. ही सगळीं देवाची उतरां संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. ही फकत आत्म्याचेच वरवीं हांव तुमच्या सांगाताक आसा इतलेंच न्हय, बगर हांव तुमच्या सांगाताक आसा आपल्या कुडीन शक्तीन बळान कृपेन सगल्या देव सैमान मनीस सैमान हांव तुमच्या सांगाताक आसा. ही देवाची उतरां आमच्या काथोलीक पवित्र सभेन ती पूर्ण जातात पिसाच्या बलिदानांतल्यान. आनी मागीर तो जेजूक आमी थंयसर कुमन्या वरवीं त्या टॅबरनॅकलान दवरतात, ब्लेसिंग सॅक्रामेंटान दवरतात. आमी येवन ताचें दर्शन घेवन ताका अनुभवून ताची शक्ती, ताची कृपा, ताची पिकोवणी, ताची शांती आमची करून घेवन आमचें जिवीत ह्या संवसारांत बरें जिवीत, खुशालकायेचें जिवीत जावंक. खोस दूख त्रास आमचे ताचे मुखार दवरून आमी ताची पिकोवणी घेवन आमी ह्या संवसारांत जियेता. त्या जेजूचे नदर मारून परत परत मोगाच्या बाबडीन आमकां कृपा मेळटा ह्या संवसारांत साक्षी जावंक. मादर तेरेसा म्हणटाली, लोक तिका विचारतात तुज्यो माद्री भयण्यो त्या दुबळ्यांच्यो, त्या गरिबांच्यो, जे लेप्रसी जाल्ल्यांच्यो आनीक ते गटरांत पडलेल्या मनशांच्यो आनीक चोवना पडले भाशेन तुमी खुशालकायेन हांसत्या मुखामळान तुमी तांची सेवा कशी करतात, कशी करूंक म्हूण जाता. आमी आमच्या घरांत जरी तर एकटो कोण जाणटो दुयेंत ना, 1-2-3 दीस बरें करून काडटले उपरांत मागीर आमचेर तें वजें कशें दिसता, जड लागता आनी मागीर आमी गुणगुणून करतात. पयशे आसल्यार कोणाक काडून कामाक दवरतात. पूण एकाच मनशाची सेवा 1-2-3 दीस करपाक आमकां कठीण लागता. मादर तेरेसाची सिस्टर आख्या संवसारभर आनी जायते दुसऱ्याय गोंयांतल्यो माद्री भयण्यो आसात. वर्सां वर्स ती हांसत्या तोंडान लोकांची सेवा करतात. तर हें हांसतें तोंड खंयच्यान येता? मादर तेरेसा म्हणटाली 2 वरां सकाळची उठोन ब्लेसिंग सॅक्रामेंटा भितर फुडें बसूंक जाय. तेन्ना ते मादर तेरेसा सांगताली जरी तर तुजे लागीं 2 वरां नात जेजूक दिवपाक, जो जेजूस ह्या संस्कारांत हाजीर आसा ताका दिवपाक तुजे लागीं ना जाल्यार आयच्या दिसा तूं ह्या लोकांची सेवा करिनाका. कित्याक तुज्यान तांची सेवा करीत घडये पूण तें हांसतें मुखामळ आसचें ना, ती खुशालकाय आसची ना. द जॉय ऑफ द लॉर्ड will not be there when you serve people unless you sit before the Lord. ह्या जेजू सोबें तूं बसल्या शिवार तुज्यान ती कृपा, तुजी खुशालकाय मुखामळार येवची ना. हो तिचो कायदो आसलो. 2 वरां तुवें साती संस्कारा चडशी बसूंकूच जाय. ताचे उपरांत तूं सेवा चाकरी कर दुसऱ्याची. कित्याक जेजू दिता ती खुशालकाय घेवन, जेजू दिता ती शांती घेवन, जेजू दिता ती मोग घेवन. मादर तेरेसाच म्हणटाली जेन्ना तुमी ह्या साती संस्काराचेर नदर मारतात तेन्ना तुमी ओळखून घेवंक जाय की जेजू तुजो आयज पासून ह्याच घडयेक तो मोग कोत्ता म्हणून दाखयता. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनू ह्या संस्कारा वरवीं आनी खरीत भाशेन जेजू हाजीर आसात ह्या कुमन्याच्या संस्कारांतल्यान. सगल्यो पवित्र पुस्तकांतल्यो बसावणी जेजून पूर्ण केल्यो. आयज आमचो रेस्पॉन्स कितें जायत? आमचो रेस्पॉन्स कितें जायत मोगाच्या बाबडीनू? हे सत पवित्र पुस्तकांतलें आनी जेजून बसायल्ले बसावणी की आमच्या सांगाता आसा हें सत आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी वळखून घेवंक जाय.
आमी तें मानून घेवंक जाय. इतलेंच न्हय, ह्या दिसांनी घडये आमकां सातीन संस्कारांक घडये भाग वचोन थंयसर बसोन घडये मेळना, कित्याक ते धाकटे रूम आसतात म्हणटच थंयसर आमकां दुसऱ्या कोणाकूय येवन हो वायरस लागलेलो नाका म्हणून ती आमी बंद करून दवरलेले आसात. पूण तरी आसतना जेन्ना आमी सातीन संस्काराचो रूम बांदलेलो, कितलीं जाणां येवन थंयसर तुमचो वेळ तुमी जेजूक दितात काय? खरी खुशालकाय तुज्या काळजांत जाय, खरी खुशालकाय शांती तुका काळजांत जाय, खरी कृपा तुका काळजांत जाय, त्या जेजू सोबे येवन तूं बोस. इगोज उक्ती आसता ह्या दिसांनी, इगोजीन येवन तुज्यान थंयसर मागणें करूंक जाता, तुजो वेळ तुवें तुज्या जेजूक दिवंक जाता. जितलो वेळ तूं जेजूक दिताय आनी खरीत भाशेन ह्या संस्कारांत आसाय त्या जेजूक दिताय, तेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो तुजे काळजांत ती शक्ती भितर सोदता, शांती आनी मोग भितर सोदता ह्या संवसारांत मोगाचे जिवीची. पूण आमी हाचो उपयोग करतात काय? देव आमकां रावता, आमच्या सांगाताक आसा हे भाशेन आमकां कृपा दिवंक. आमी ताचो उपयोग करतात काय? आमी मिसान घडये येतात जायत आयतराक एक पावटी सदांच, पूण कितली वळख तुका आतां ह्या मिसाच्या बलिदानांतली आनी ह्या पवित्र संस्काराची तुका आसा. घडये आमी आयज सान जेली, पूण हे फुडें म्हाका दिसता हे 9 दीस जे आमी सारले नियाळ करून खरीत भाशेन मिसाच्या बलिदानाचेर कितली वळख मेवल्या हांव नको, पूण म्हाका दिसता जितली आमी आमची आशा, आमची उमेद आनी आमचे डिझायर आमी जेजूक वळखूंक सोदता, आमी देवाक वळखूंक सोदता, तितलो देव तुमकां दितलो. पूण ही भितरली आशा आमकां आसूंक जाय. कित्याक मोगाच्या भाव भयणीनो, जरी तर आमी देवाची वळख ना आनी मिसाची वळख नासतना जरी तर आमी एक रिच्युअल कशें मिसाक येता जाल्यार आमचें चुकतलें. कित्याक आमचें जिवीत भायर तें सारकें जायना. काल म्हणटालो ते भाशेन मीस सुरू जाता खंयसर तुमच्या घरांत, मीस हांगासर तें सोंपना, पूण तें मीस थंयसर तें घरांत सुरू जाता. जें कितें आमी हांगासर केलां, जसो जेजू आमकांच आमचेच पासत तो दिता, आपलेच पासत आपली कूड तो मोडटा, आपले कूड तो थंयसर पिजता आनी पिजून मोडून तो आमकां दिता. म्हणजे जेजू म्हणजे मोग. बागीन तोमास आकीन अशें म्हणटालो, देव मोग, मीस मोग, मिसांत आसा तो मोग आनी तुमी खातात तो मोग. जिवितूच मोग, क्रिस्तांवपण मोग आसा तुमच्या जिवितांत. हो मोग जें कितें हांगा जाता तें आमी घरांत जेवंकूच जाय, समुदायान समाजांत आमी जेवंकूच जाय. जाता इफेक्ट ह्या मिसाच्या बलिदानाचो तुमच्या जिवितांत? पयले सुवातेर मानून घे हें की मीस देव मोग. आमी जाणात देव मोग जाल्यार मिसूय मोग, कित्याक त्या मिसांत हाजीर आसा तो जेजू मोग. आनी त्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान त्या जेजूक आमी घेता तो मोग. आनी तो मोग आमच्या जिवितांत कुडीन भितर सोदता जाल्यार म्हजें घराब्यांत समाजांत समुदायांत जिवीत मोगाचें. मागीर थंयसर दुस्मानकाय ना, थंयसर वेगळेपण ना, थंयसर झगडी झुजां नात. तूं जाणा जाल्यार तुज्या भितर आयला तो जेजू जाल्यार, तुज्या भितर आयला तो मोग जाल्यार तुजें जिवितूच कुटुंबांत, समाजांत, समुदायांत मोगाचें जालें. संवसार आख्खोच मोग जालो आनी ताकाच लागून स्वर्ग आनी संवसार एकूच जातलो. पूण हें जाता आमचे लागीं नियाळूंक जाय, दर एक घडी ती नियाळूंक जाय की आमचो देव मोग आनी आमी घेतात ताकाय तोय मोग. आनी बागीर तोमास आखीन परत सांगतालो मिसाच्या बलिदानाचेर शिकयतना, तो म्हणटा ह्या मिसाचो इफेक्ट कितें, द इफेक्ट ऑफ द होली युक्रिस्ट. कितें हाचो इफेक्ट? तो अशें म्हणटा, मिसाचो इफेक्ट जावन आसा आमच्या जिवितांत, जितली आमी जेजूक घेता तितली आमी जेजूच्या रुपांत आनी जेजूच्या सैमान आमी जेजू भाशेन जाता. The more you receive Jesus in the Eucharist,
You have to become at one point like Jesus. Jesus तूं जावंक जाय. So it is I who no longer live, it is Christ who lives in me. म्हणजे जेजू घेवन खाऊन एका दिसाक हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजे भितर जियेता म्हणून बागेन पावलून आमकां ही उतरां बरोवन दवरलें. हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजे भितर जियेता. बेश्टोच तो जियेपना. ताका घेवन ताका खावन ताका अनुभवून दर एक दिसाक वा दर एक आयताराक जेजूक आमी घेता जाल्यार म्हजें जिवीत शेकी जेजूचें जिवीत. म्हजे भितर हांव जियेना पूण क्रिस्त म्हजे भितर जियेता. हो जाता आमचो अनुभव. हें जाता आमचें जिवीत. केदें व्हडलें भाग आमकां कातोलीक धर्माच्या लोकांक हो संवसार स्वर्ग करूंक तुमचें जिवीत पळयात. घरांत समुदायांत कसलें आमी जिवीत जियेता. दुस्मानकायेचें, वेगळेपणाचें, जेलसी घेवन बसल्यांत, वायट घेवन बसल्यांत, बोगसण दिवंक जायना. कितें आमचें जिवीत. जाल्यार ह्या देवाक आमी कितलो अकमान कोत्तात जायत. जेजूक खावून आमी देवसारपण कित्याक कोत्ता. जेजूक खावून ज्या जिबेर जेजूक येता त्या जिबे वयल्यान दुसऱ्याची आमी वायट कित्याक उलयता. दुसऱ्याच्यो खबरो कित्याक कोत्ता. दुसऱ्याचे आमी फॉर्मल जजमेंट आमी कित्याक मात्ता. तो जेजू तुजे भितर सरोन तुजी आख्खीच कूड मन काळीज आख्खेंच कूड आपल्या सैमान तो बोत्ता जाल्यार तुजी चिंतना तुजी मनां जेजू जावंक जाय. बागेन पावलो फिलिपकारान बरोवन अशें म्हणटा दुसऱ्या विस्वरांत. लेट युअर मायंड्स बी दॅट ऑफ क्रायस्ट. तुजी मनां तुजी चिंतना जेजूची चिंतना मनां जावंक जाय. म्हणजे जसो जेजू चिंतलो ते भाशेन तुवें चिंतूंक जाय. तुज्या दुस्माना सोवें जेजून आपल्या दुस्माना सोवें कितें चिंतलें सायबा तांकां बोगोस ते नकळोत कितें कोत्तात ते जातलें. तुजे दुस्मान तुजे शेजारी तुजीच गोश्टी तुका वायट कोत्तात तेन्ना ही उतरां तुज्यान घेवपाक जातलीं तुज्या तकल्यांत कित्याक जायनात. ना तुजे लागीं ही शक्ती आसा तर जायना कित्याक वळखना देवाक. तें जें कितें तुमी कोत्तात तें तुमी नकळोत. म्हणजे जे मीस तुमी समरोपतात, मिसान भाग घेतात, मिसान तुमी मागतात, मिसान ती मागणी तुमी म्हणटात आनी जे कितें जेजूक तुमी खातात वळखनात ताका. आमच्या ह्या नेकपणाचे ऑर्डिनेशनाच्या दिसाक थंयसर तें एक मागणी आसा. जेन्ना बिस्म साहेब ही काल्स आमच्या हातान दिताना म्हणटा घे आनी जाणो जाव एक काल्सीचो अर्थ. ही काल्स कसली आनी ते काल्सींत मागीर कितें आसतलें तें जाण जावन तुजें ध्यान मन घालून ती वस्त तुज्या हातान घे. बी अवेर वॉट यू आर गोइंग टू डू विथ दीस. बेश्टीच काल चाडले हांव तितून सोरो घातलो उदक घातलो आनी मागणी केली ना. तर एक यादनिकान जाणो जावंक जाय हातूंत कितें आसा. आनी त्या भावनांनी आनी त्या मनांनी आमी हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक जाय. तेच भाशेन तुमकां मोगाचें भाव न्हू कालच्या दिसाक हांव सांगतालो जो मनीस जेजूक वळखोन नासतना घेता ताका ताचेर नियाळ करिनासतना तूं घेताय. इफ यू डू नॉट रेकग्नायज जीजस इन द युक्रिस्ट एंड यू रिसीव यू ब्रिंग जजमेंट ऑन यू म्हणून कुरिंथकारान काल्ले कालच्या दिसा सांगतालो 11-20 वरांत. आमी येतात कमन्याक घेतात वेतात जिवीत तेंच. कित्याक जायना आमची नोसोडणी. कित्याक जायना आमी पवित्र. कित्याक आमी जेजूच्या रुपान आनी जेजूच्या सैमान आमचें जिवीत बदलोत कित्याक वचना. पूण हाचो इफेक्टूच तो. द बेजीक रिजन एंड द बेजीक पर्पज ऑफ द युक्रिस्ट इज टू ट्रान्सफॉर्म यू इन टू क्रायस्ट. तुका जेजूच्या सैमान जेजूच्या रुपान बदलपाचोच मिसाच्या बलिदानाचो सगलो पर्पज कारण. आमी फकत कुड्डी भावार्थी आनी रिच्युअलिस्टीक पीपल म्हणजे कितें रिती रिवाजी करूंक जाय हेंच घेवन बसचें न्हय. आमी जेजूक वळखुया मिसाची वळख घेवया जाता तितली वळख घेवया. वळखीन ह्यो वस्तू आमी करूंक जाय विथ अवेरनेस विथ नॉलेज वी हॅव टू डू. आमी जायते वस्तू करतात विथावट नॉलेज. कांय सजम नासतना आमी जायते पावटी आमचे वाते दाणे घेवन उबे रावताले पूण तातूंत वात्यो नासताल्यो. वात्यो पाटलेल्यो आसता ताचो अर्थ कितें आमी नकत. सो करूंक जाय म्हूण ती वस्तू करतात
ना मीस तसलें न्ही करूंक जाय न्ही इट्स नॉट रिच्युअल फादरी कितें कोत्ता ती मागणी तो जाणा आसतलो वो तो कोत्ता आसतलो आमी वचोन दोळे धापून ओगे रावपाचें ना तें मीस न्हय यू नीड टू नो तुमी जाणून जावंक जाय एक एक उतर ह्या मिसाच्या बलिदानांतलें एक एक ओर्त ह्या मिसाच्या शक्तीचो जाणून जावनूच जेन्ना तुमी जियेतात तुमकां मिनींग मेळटा तुमकां वॅल्यू मेळटा आयज ह्या दोगोय आमचे भाव ह्यो वाते घेवन उबे बसून आसात जरूर तर वात्यो नासलेल्यो ते दाणे तांच्या खांदार आसपाचे कित्याक तातूंत कांय ना पूण वाते आसा म्हणटच ते शितीदान बसल्यात कित्याक ते मेण सकयल पडोंक जायना तांचेरूय पडोंक जायना म्हणटच ते शितीदान बसले दे आर अवेर तेच भाशेन मिसाक कित्याक येतात आनी कितें जाता आनी कसले मीस म्हणटच तुमी जाणो आसलेले जाल्यार तुमचो तुमी हांगासर कशीं बसतलीं आसल्यात तुमी कशीं उबी रावतलीं आसल्यात कसलें मन तुमचें जातलें आसलें तुमची मागणी कसली जातली आसली जरी तर तूं जाणो आसलो जाल्यार सो इट इज इम्पॉर्टंट टू नो आर रिलीजन आर रिच्युअल्स आर सॅक्रामेंट्स आमचे संस्कार आमचें जिवीत क्रिस्तांव धर्माचें आमी जाणून जावंक जाय तेन्नाच आमी उजवाडांत येतलीं नाजाल्यार तेंच आदलें जिवीत कांयच ना म्हाका दिसना तसलें जिवीत जावंक जाय म्हणून आमचें